हय आता हय हय तो एकदा प्रुडंट की 25 दिसां भितर आनंद बाबाचें घर दिवप अशा प्रकारे दिवाळीच्या पयलीं हें घर सुपूर्द करप अशा श्रमदान की जय, बोलो श्रमदान की जय। रमेश तवड़कर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। तुम आगे बढ़ो। जय, बोलो भारत माता की जय। अंजलि तो बोल रहे तुमचे काम चालू आहे आणि किती तुमचे बद्दल आहे आज स्वतः पहिली आहे आम्ही पण आज माती आहे श्रमदान अनुभव आहे अरे बाबा फोन सायलेंट असला आणि माझी शोधाची आज आम्ही आनंद प्रभुदेसाईच्या जे घर आम्ही श्रमदान कन्सेप्टा अंतर्गत घेतले की ते आम्ही प्रत्यक्ष सगळे वॉरियर आणि सगळे आमचे कार्यकर्ते आसात थंय उपस्थित आसात आजचो 90 दीस आणि आम्ही ठरयिल्लें की 25 दिसां भितर आनंद बाबाचें घर दिवप अशा प्रकारचे संकल्प आम्ही सगळ्या कार्यकर्त्यांक केल्लो पण ते करता आसतना म्हाका दिसता हें घर आमच्या सगळ्यांचो रिकॉर्ड मोडटा काय कितें असो म्हाका दिसता की कारण ज्या तरेन सिद्धार्थ बाबा आनी तांच्या सगळ्या टिमीन जे आमकां सहकार्य केलें की त्यामुळे आणि त्याचबरोबर आमचे काणकोणचे गवंडे असले मेस तात्रे बाकी आमचे कार्यकर्ते असले तांणी सहकार्य केल्ल्यामुळे असले म्हाका दिसता हें घर आमी 15 दिसांत सोंपयता अशें दिसता म्हाका आनी सोंपतलें अशें दिसता म्हाका आनी आतांच आमी प्लॅन करता की 15व्या दिसाक तें घराची चावी दिवप असो प्रकारचो संकल्प आज आमी करूं शकता आज आमी ठरोवंक शकता की आमी बरोबर आमी ठरलें आसा की आनी एक 4 ते 5 दिसांचें काम उरलेलें आसा आमकां 3 दीस आमकां सादारणशें प्लास्टरींग करपाक लागतलें 2 दीस स्टायलिंगा लागतलें आनी 1 दीस आमकां लायट फिटींग आनी बाकी सगळ्या लागू जायत न्ही हें बरोबर आमी आतांच आमी ठरयलां सगळ्यांनी की येता त्या 19 तारखेर ताचे म्हणजेच दिवाळीच्या पयलीं हें घर सुपूर्द करप अशा तरेचो कार्यक्रम आमी ठरयला आतां हें जावपाक शकलें इतल्या खातीरच की ज्या नेटान ज्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी काम केलें ज्या उत्साहान काम केलें आनी ज्या उत्साहान सगळ्या प्रकारचें साहित्य दिवपाची तयारी हांगा ह्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांनी केली की त्यामुळेच शक्य जालें आसा म्हाका आतांच हांव आनंद बाबा पळयतालो हांव 2 दीस प्रत्यक्ष आनंद बाबा कडेन आयलो तो अंथरुणांतल्यान उबो रावपाक शकनाशिल्लो म्हणजे आनी आज म्हाका दिसता आतांच हांव पळयलें म्हाका म्हणजे चमत्कार कसो तो उठून बसला आनी म्हाका पयली घडयेक म्हाका दिसलें ना तोच काय म्हणटा म्हाका दिसता असो म्हाका प्रश्न आयलो की कारण हांवें 2 दिसाक पयलीं सामको तो अंथरुणाचेर आशिल्लो त्यामुळे म्हाका दिसता आनंद बाबा सुद्दां हें घर पळयना फुडें लोकांनी जो एक उत्साह हाडला आनी तातूंतल्यान आनंद बाब निश्चितपणे बरो जाला अशें म्हाका म्हणपाक त्या वचना आनंद बाब बरो जावचो आनी नवीन घरांत जे आसा न्ही तांणी बरो आपल्या भुरग्यांच्या समवेत आपल्या बायल भुरग्यांच्या समवेत जे आसा न्ही तांणी बरो संवसार करचो आनी एक घराक आमी एक घराब्याक जे आसा न्ही म्हणजे एक आनंद बाब जर सारको उबो जालो आसता जायत न्ही एक घराब्याक आमी एक जगपा खातीर जो आसा न्ही कांय आदार दिल्ल्याचें समाधान जें आसा न्ही तें आमकां सगळ्यांक मेळटलें आनी होच उत्साह जो आसा आमकां सगळ्या कार्यकर्त्यांक म्हणजे देवा कडेन मागता अशेंच काम करपाची ताकद आमकां सगळ्या कार्यकर्त्यांक मेळची आनी जेणे करून जे आसा न्ही आनंद बाब असंख्य जे लोक आसा की जे दिन दुबळे अशे आसा यथाश लोक आसा तांकां जगपा खातीर थोडेशे हातभार लावपा खातीर जे आसा न्ही आमचे सगळ्यांक आमी कामाक येवं दी अशें मागुया आसा परत एकदां सगळे कार्यकर्ते आसात म्हणजे आभार व्यक्त करता.